तारा मॅडम, रिसंटली गोंयान एक मोठे प्रकरण सालिगांवान घडलें. ती पेट्रोलान उदक मेळ्ळें एका पंपार. हेचेर तुजें मत कितें आसा? पळय, पेट्रोल पंप जेन्ना आमी ओनर पळय पेट्रोल पंप बांदता पळय तेन्ना HP जावं भारतीय जावं ते लोक ती जागा पळयतात, तेंचे टाकी बिकी वेवस्थीत आसा का ना ते बी सगळे पळयतात आनी मागीरूच तांकां न्ही परमिशन दिता. कळ्ळें तुमकां? तेज्या शिवाय काय तांकां परमिशन दिना. आनी आज अचानक कितली तरी वर्सां केन्नाच आमी आयकोंक ना की टाकयेन उदक पडलें आनी उदकांसून लोकांचे पेट्रोल गाडयेक घातले, हेका मोटरसायकलीक बी घालून लोकांचे गाडयो बिडयो जाल्यो. खंय तरी मरे दुबाव मारता. कित्याक? कोणाक आजकाल कितें आसा न्हू, थोडेशे जर तुका पयशे दिले न्हू, तूं कोणाकूय लागून कितेंय वायट करपाक पळय आसता. दुसरी गजाल आसा की रस्ते पळयले तुमी, फोडाफोडी हें तें खंयसून वचून कितें लीक जाला कोण जाणा. ह्या तर ते तुमकां सांगलें पयलीं आमी की कोणाक तरी पयशे दिल्या कारणान तेणें पायप भितर सोडलो आनी दवरलो आसतलो. पूण तशेंय बी करूंक शकता. कित्याक खंय तरी कोणाचें पाड घालपाक जाय आनी तें मागीर बंद पडपाक जाय, लोकांची तांकां गाळी पडपाक जाय म्हणून कितें केलां जाल्यार कोण जाणा. तेणें अक्षरशा सांगलें पळयना आपल्याचेर कोण दुस्मान आहा, कितें आसा, कशें आसा, आनी वयल्यान तेणें ताबडतोब लोकांचे पयशे दिले. पूण आतां हितून एक जाता, गाडयेक मरे अशें उदक बिदक गेल्या कारणान लोकांनी सगळ्यांनी सावध जावप चड गरजेचें आहा. खरें म्हणजे जाल्यार सकाळच्या फुडें प्रत्येक पेट्रोल पंप न्ही ते हे घेतात, म्हणजे चॅकींग करता. खंय उदक तर वचोंक ना न्हू, खंय कितें जावंक तर ना न्हू, अशें म्हणून ते लोक थोडे सगळे हेजे उदक हे पेट्रोल काडून तेजी व्हेरीफाय करतात. चॅकींग चालू आसता तेंचे सकाळी फुडें. चॅकींग चालू केल्या उपरांतूच ते लोक लोकांक दिवपाक वयता. इतले सगळे केल्या उपरांत तुमी पळया 2-2 लिटरान फक्त इतली 100 ग्राम 50 ग्राम ते उदक हे पेट्रोल असलेले, बाकीचे सगळे उदक असलेले. म्हणजे खंय तरी भितूर बरें लीक केलां कोणें तरी, म्हणून हो तेका मार बसलेलो आसा. आनी तो पात्रांव कोण तरी आसतलो, यांच्या कोणाचो तरी एगेन्स्ट आसतलो म्हणून ते केले आसतले. लोकांनी सावधान जावपाची गरज आसा की अशें नाटकपणां हे लोक खंय कितें केन्ना कितें करीत आनी कोणाक त्रासान घालीत कांय सांगपाक जायना. आज अक्षरशा तुमी उदकाच्या टाकयेन पेट्रोलाच्या टाकयेन तुमी उदक घालून कितें नाटक केलां. लोकांक खंय तरी गाळी पडोंक जाय, लोकांची गाडयो बंद होवंक जाय, लोक भुरग्यांक घेवन वयता, आवयक घेवन वयतात. खंय तरी 108 तशें घातलेलें आसा जाल्यार ती रस्त्याक कोण तरी पेशंटाक घेवन वयतना म्हणटली एखादें तुमीच थंयसर इमर्जन्सी तुमचो कोण तरी सोयरो दायरो आसतलो तो थंय पावलो, तेज्या गाडयेन तशें सडनली स्पिडीच्या हितून जर गाडी बंद पडप या फाटल्यान येवन मारप किरप खुबशे इन्सिडेंट जावंक शकता. जेणे कोणें कितें पळय नाटक केलां तें बरें करूंक ना. म्हाका जाल्यार अशें दिसता. ना जाल्यार रस्त्यार पळय हेंचे खणप, रस्तो रूंद करप, खंयची झाडां मारप, खंयचे आनी पायपलायन घालप, लायटीचे पायपलायन, उदकाचे पायपलायन, सिवरेज पायपलायन, सगळे हेंची पायपलायन त्या रोडारूच आसता आनी थंयच ते पेट्रोल पंपाचे अशें आसता. अशें खंय तरी लीक जावन कितें तरी हें जालां अशें जाल्यार हांव जाल्यार म्हणटा देवाक की कितें तरी बरें करचें. आतां ती सबंद टाकी आनी आयक, परमिशन तुका अशेंच बेश्टें मरे लीक आसा का ना तें पळयले शिवाय कशेंच ताका परमिशन मेळना. आनी तेजो इतल्या वर्सां पासूनचो तो धंदो तो बंदय हें जावचो ना. इतलें हें करून आतां सडनली तेजी हें जाता, खंय तरी दुबाव मारता, खंय तरी उदक शिजलां नाजाल्यार बरें कितें शिजलां ताका काबार करपाक त्या ओनराक अशें आमकां मातशें दिसून अशें येयलां. कळ्ळें तुका न्ही? हें जावपाक जायना. पण हेजेर कॅर घेवप लोकांनी गरज आसा. कॅमेरा मस्ट जाय अशें पेट्रोल पंपाच्या आशिकुशी की कोण अशें कितें मस्ती करता. एखादे वेळेस पेट्रोल पंपाचेर कामाक आसती तोच करूंक शकता, थोडे पयशे मेळटा म्हणून कोणीय करूंक शकता. नाजाल्यार ताका कोणी धमकी दिली आसतली, तू ये नहीं करे तो तेरे को जान से मारता, अशेंय बी कोणी करूंक शकता. अशें कितें नाटक जालां का कितें म्हणून असो कॅमेरा बसोवंक जाय प्रत्येक पेट्रोल पंपावाल्यांनी. कित्याक आजकाल सरकाराचे लोक आहा पळय तेंचे चड पेट्रोल पंप चला. जळामळा ते पेट्रोल पंप घालूंक सोदता, म्हणजे लोकांचे बंद करप आनी आपले चालू दवरप होय तेतूलो एक भाग आसूंक शकता. कळ्ळें तुका न्ही? या, थँक्यू मॅम.